Book of Tobias, chapter 3, verse 1 to 11, 24 to 25. साराच्या जिवितान अशें घडलें. साराक 7 फावटी लग्न केली आनी 7 फावटी लग्न जाल्या उपरांतूय 7य तिच्या घोवाक व न्हवऱ्याक मरण आयलें. केदें व्हडलें दूख न्हय गाय हें साराची. 7 फावटी लग्न जावप आनी 7य फावटी 7य न्हवरे लग्नाची बाज चाकी नासतना मेले. अशे वेळार चाकोरलींनी तिचे घाय आनीक वाडयले. चाकोरींनी तिका म्हळें, तूं नुस्ती वसुरी. You are a curse in this family. You are a curse in this village. You are a curse in this tribe. तू एक श्राप. तू एक श्राप. तुवें तुजे 7य घोवांक जिवेशी मारल्यात. You kill all these 7 husbands. You kill them. Therefore, you are the curse in this village. गायचेर मीठ पडले. दुखाचेर आनीक लारां उपचली. अशे वेळार साराक दिसलें जीव दिवचो. Better commit suicide and finish my life. I have no right to live. I have no joy to live. I have no peace at all. अशे वेळार सारा जीव दिवंक म्हूण वेता. जीव दिवंक गेल्ले कुडीन तिका आनीक देवाचो ताळो तिचे भितर आयकूंक येता. हांव एकटीच म्हज्या बापायची धूव. हांवें तो जीव दिलो जाल्यार म्हज्या बापायचो जीव फोंडान पावतलो. हांवें गोड घेवन मरो जाल्यार म्हज्या बापायची आनीक केष्टयो जातल्यो. देखून ती देवाक लागीं मागता, देवा ह्या संवसारान हांव जिवचे परस म्हजेर मरण धाड. म्हजें मरण धाड. आनी अशी ती मागणें करता. ह्या वेळार म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी तुजेर बी असलीच परिस्थिती आयल्या सायद. चारय वाटांनी लोटाचेर लोट, दुखाचेर दूख, विलाप आनी किळांच. फक्त मरण दिसता. हे वेळार तुजी जिवीत दुनियाचे मुखार दवर. आनी सारान आपल्या दुखान जें केल्लें मागणें हे वेळार आमी तुजे खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर आनी आख्ख्या संवसाराक शिपडलेल्या काळोखा खातीर हे मागणें, साराचें मागणें, आमचें मागणें करता. बाबातान तें उचार. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कोन्यो प्रामाणिकपणाच्यो सगळे
तुज्यो वाटो काकूत आनी सोत तू नितीदार आनी तू नितीवंत आनी तुझे निवाडे सदांच निधीचे देखून सर्वेस्परा म्हजो उडगासकोर देखून सर्वेस्परा म्हजो उडगासकोर म्हजेर तुजी काकुतीची नदर घाल आनी म्हज्या पातकाक लागून आनी तुझ्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पूर्वजांच्योय चुकी पासत म्हाका खास लावू नाका म्हाका खास लावू नाका आमी तुजेर पातक केला आमी तुजेर पातक केला आनी तुझ्या आज्ञा मोडल्यात आमचेर तुटून वरूंक तुवें निर्मिले गुलामपणाचे आनी मोन्नाची स्वाधीन तुवें आमकां केली आमकां तुवें शिंपडायली त्या सगळ्या राष्ट्रांमदी खबरांचो आनी किडण्याचो माल आमी जाऊं तुवें निर्मिले तुझे कायदे आमी पाळूंक ना म्हूण तुझे मुखार स्वता प्रमाणे आमी चलूंक ना देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पूर्वजांच्या पातकां बसत आमकां फावती खास लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके देखून आतां म्हजी सुरी तुका जाय तें कोर तुजे कुशे प्रमाणे म्हजो प्राण काड या संवसारांतलो भायर सरून परतून हांव मातयेक वचूंक सोदतां कित्याक जिवचे परस मेल्यार म्हाका ओदीक बरें बेश्टेच म्हज्यो किडन्यो मस्कुऱ्यो करतात देखून व्हड मशिदूक सर्वेस्परा तुज्या हुकमान या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां सदांकाल हांवें जिवंक जाय त्या तुज्या घरांत म्हाका वचूं दी म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. भावनान भयणो हे मागणे जे तुवें उचारलां ते मागणे सारान आपले काळीज उक्तें करून देवाक उचारले आनी अशे वेळार देवान तिचे मागणे आयकले आनी सर्गार थावन आपल्या दुताक राफाएलाक पाठयलो तिच्यो गरजो पुरो करूं देवाक उलो मारतल्या देव केन्नाच परो घालिना ते देवाच्या पांयां सरशी तो आमचो आसरो तो आमचो राखणो तो आमचो मोगाडीश तो आमचो जीव देव ताका आमी बुजता हालेलुया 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 हालेलुया
सरान आपले काळीज उगते गेले, आपले दुःख आपल्या रुस राग उगते गेले, आपले पातोग देवा मुखार दवरले. हे वेळार आमचींच दूख, आमचे खोस, आमची पातकां आमचेर आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर पडलेलो शिराप दुनिया तुझीशी दवरता. तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजो राखुंडा, तूच म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो देव. तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजो राखणदार, तूच म्हजो राखणदार, तूच म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजो राखणदार, तूच म्हजो राखणदार. I worship you, God. तूच म्हजो मोगाळी. You are my friend. You are my God. तू म्हजो देव. I worship you. Right now I worship you. I surrender everything. Whole universe, whole lamentation, whole sorrows and all the disease. You are only hope. The only hope to this hopeless world. The only God who can heal all the broken hearted. All the broken hearted. You are the hope who says, fear not. Fear not. I am with you. I am with you. I will help you. I will lift you up. Yes, Lord, I believe you. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. कोण म्हाका आसा, कोण म्हाका पावतलो, कोण हे उत्साहभोर जाल्ल्या संवसाराक शांती समाधान दिवंक शकतलो. You are only God. Only God knows our pain, our shame. You are God. Yes, I will worship you with whole humanity. All the nations come before you to worship you, God. सगळ्या राष्ट्रांच्या, सगळ्या धर्तरेच्या येतात त्या मनशाच्या नांवान हांव तुका बुजता, हांव तुका बुजता. तूं म्हजो देव. Hallelujah, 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 hallelujah.
I will worship you with all my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. तू माझं देव, देखून तुझ्याशी धावून धावून आम्हाला विरांतीची लारा म्हजे फाटल्यान येतात. म्हजे मुखारूय भिरांत दिसता. तू इस्रायल पोरशेक हे दोर्या सुकोवन तांबड्या दोर्यांतल्यान उतरुशी केली. कसल्यो दास्ती उस्ते खाडे नासतना ती पोरसां सलामतीक पावली. आयज ही पोरसां सलामतीक पावली. तुका जिवे देवाक बुजता आसतना आमची सोडवण जाता. आमची काळजां भिरांतीन आखातून बोललोली आसात ती शांतीन समाधानान शांतीन तुजे बरोबर उल्हास. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो राखणा, तू म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो देव. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो आसरो, तू म्हजो राखणा, तू म्हजो राखणा, तू म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो मोगाळी, तूच म्हजो देव, तूच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत गारगान दिता. सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळे सक्तीन सगळे सक्तीन तुझी सेवा करता, तुझी सेवा करता. हांगा वसा, हांगा वसा, हांगा वसा. सोम्या हांगा वसा, हांगा वसा. सोम्या हांगा वसा, हांगा वसा. सोम्या हांगा वसा. हांगा वसा.
सोमिया यराय हांगा हावासा सोमिया सगळे म्हणजे दुःख आणि पीडा दिनात घेऊन हांगा वसा हांगा हावासा सोमिया हांगा हावासा यराय यराय Oh Lord, Yerae, oh Lord, Yerae, oh Lord, Yerae. Yerae, oh Lord, Yerae, oh Lord, Yerae. Oh Lord, Yerae. Hale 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 Hallelujah, महिमाने अर्घा वंदन वखणी Hallelujah, Shira la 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 Shinra shara Yeshua, Yeshu Messiah, Alashina la Yeshu Messiah, you are Messiah, Yeshu Messiah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Yeshu Messiah, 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 Yeshu Messiah. Hallelujah, महिमा अर्घा वंदन वखणी तुम्ही सगळे हांव तुका नमन करता हांव तुका वंदन करता तुम्ही सगळे Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापा, महिमा देवा बापा, महिमा यीशु ख्रिस्ता, महिमा येशू ख्रिस्ता, महिमा पवित्र आत्म्या, महिमा पवित्र आत्म्या, वंदन तुका देवा बापा, वंदन तुका देवा बापा, वंदन तुका यीशु ख्रिस्ता, वंदन तुका येशू वंदन ख्रिस्ता, तुका पवित्र आत्म्या, वंदन तुका पवित्र हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावनो आणि बहिणीनो, क्रिस्ताची शांती मोगू आणि क्रिस्ताची हाजीरपण तुमची सभे सदांकाल आसूं. भावनो आणि बहिणीनो, सगळ्यांक भिरांत दिसता, सगळ्यांक भिरांत दिसता. भिरांत मरणाची, भिरांत कोविडाची, भिरांत एकसुरपणाची, भिरांत कितें फुडार मातसो कितेंय कोणी तरणाटे म्हणटले कांय बरे दीस आमी हांसून खेळोन मोजीन सादताले, भुरगीं म्हणटाले कांय बरी आमी इस्कॉलान एकूटून खुशी वाडटाले. आयज कितें काय फुडार आमचो? कोणी थोडे भुरगे जॉबाक वचूंक भायर सरले, बोटीची वचपाचे आसले, कोणी आनी थंय हिंगा थंय जाय ती चिंतनाच उरलीं. आनी कितें जाय फुडार म्हजो? दर दिसाक ही चिंतनाचो भार. दर दिसाक घरान हो मेलो, तांच्या शेजाऱ्याक तो मेलो, बायल मेली, भुरगीं मेलीं, बापूय मेलो, आवय बापूय मेलीं. दर दिसाक आमची सगळीं भिरांत आनी भिरांत वाडटा. ही भिरांत हे वेळार देवाक भेटून म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावना भयणो, कोवीड हे पिडेक आमी भिवची न्हय. असली कितली महामारी कितल्यो आयल्यो आनी कितल्यो गेल्यो, आनी ही एकसाक बेतली देखून हे कोवीड भिवचें न्हय. COVID-19 हे पिडेक भिवचें न्हय. आनी आसूच म्हूण आय वील नेवर फियर एनी डिसीज. आय वील नेवर फियर एनी डिसीज. No one has power to touch me. No one has power to touch me. खंयचे पिडेक, खंयचे रोगाक, खंयचे जंतूक, खंयचे वायरसाक म्हाका हात लावूंक पदविना, कित्याक म्हजे सांगताक देव आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणो, कोणाक भिवची? देवाक माच भिवची. देवाक माच भिवची. आयज लोक देवाक भियेनात, पिडीक भियेतात. आयज लोक देवाक भियेनात पूण पिडेक भियेतात. पिडेक भियेतात, पिडेस्तांक भियेतात, हे COVID-19ची उतराक भियेतात. आनी ही भिरांत उदीक वाडटा. भाव भयणो, हे उतराक भियेलीं, हे वायरसाक भियेलीं, हो वायरसाक आयज देव केला. आयज हे कोवीड पिडेक देव केला. देवा म्हाका ही पिडा मातशें जायना जाल्यार पुरो. देवा ही पिडा COVID-19 तूं देव, तूं म्हाका मातशें हात लायनाका. Today the COVID-19 corona virus became God, and we are not fearing God, but we are fearing this COVID-19. आमी देवाक भियेनात, पूण आमी हे कोवीड पिडेक भियेता. पूण देवाची उतर सांगता, डू नॉट फियर एनी वन. कोणाकूच भियेनाकात, तुमचे देवाक मात भियात. देवाक मात भियात. Fear no human beings, no virus. खंयच्या वायरसाक, खंयच्या मनशाक तुमी भियेनाकात, पूण देवाक मात भियात. हें हांव सांगना बाबा. हें देवाचें उतर सांगता. लुकाचे शुभवर्तमान
लूक चॅप्टर 12 वर्स 4 to 12 हांगासर मेळटा कोणाक मनशाक भियेनाकात, खंयच्या वायरसाक भियेनाकात, खंयचे पिडेक भियेनाकात, पूण देवाक मात भियात. वाय वी शूड फियर गॉड? बिकॉज गॉड हॅज पावर टू डिस्ट्रॉय युअर बॉडी आनी युअर सोल. देवाक पदवी आसा ही तुजी कूड आनी आत्मो एमकोणान उडोवंक, हे तुजे कुडीचो आनी आत्म्याचो बरोबर नाश करूंक. बिकॉज यू आर द क्रिश्चन ऑफ गॉड. वायरस येवन कितें म्हण कोत्तलो? कितें करूंक शकता ह्या वायरसाच्यान? करून करून ही कूड गोडेक कुसयत, पूण आत्म्याक हात लावूंक हे वायरसाक आनी ह्या वायरसाक आनी ही पिडेक मनशाक कसलोच अधिकार ना, जो पर्यंत तुज्या सांगाताक तुजे बरोबर जो देव आसतना. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून कोविड-19 ही पिडेक भियेनाका, कोरोना ह्या वायरसाक भियेनाका, कोविड जाल्ल्या मनशाची सेवा करता आसतना भियेनाका. I will send my angel and they will protect you. हांव म्हज्या आज बुडव्यांक धाडून तुजी राखण करतलो. बूक ऑफ साम 91 हांगासर मेळटा, हांव म्हज्या आज बुडव्यांक धाडून तुजी राखण करतलो. आनी ह्या दुयेंसाच्यान तुजो शेवट करूंक जावचो ना. ह्या दुयेंसाच्यान ह्या संवसाराचो शेवट करूंक जावचें ना. सो मेनी पीपल आर सेयिंग दॅट दीस इज ए लास्ट टायम, निमणो वेळ. हे संवसार काबार जावपाचो आसा दिसता तेजे भाशेन हेंचे पांयन आनी हाणें हो संवसार रचलो भाशेन. हो संवसार हांचे पांयन आनी हाणें रचूंक ना. हो संवसार रचपी देव आसा आनी ही वील कंटिन्यू दीस वर्ल्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कोण म्हणटा म्हाका ही मेसेज आयली, कोण म्हणटा म्हाका ती मेसेज आयली. तुमी वॉट्सॅपाचेर पळयात, जायत्यो मेसेज म्हाकाय धाडटात, नाका जाल्ले व्हिडिओ धाडटात आनी दर दिसा तुजी भिरांत आनीक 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 वाडयत आसतात. सो मेनी पीपल, आय फील दॅट दीस पीपल आर डुईंग द वर्क ऑफ इवल. Word of God saying, do not fear, I am with you. But this people and this message saying, fear me, I am your God. जायती मनशां एक नाका जाल्ले मेसेजी घालतात, नाका जाल्ले मेसेजी, आनी सांगतात म्हाका भिये, हांव तुजो देव, आय एम युअर गॉड, यू फियर मी. इट्स ए नॉनसेन्स, एक फोटींग पॉयंट आहे. पूण हांव म्हणटा देवाच्या उतराची पातयेवन देवाक मात भिये, देवाक मात भिये. कित्याक देव तुज्या कुडीचो आनी आत्म्याचो रोसणार, तुज्या कुडीचो आनी आत्म्याचो रोसणार देवाक भिये. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुसरी वर्स देवाचेर पातये. फियर गॉड अँड ट्रस्ट इन हीज प्रोविडन्स. देवाचेर पातये, देवाचेर पातयेवन जिये. देवाचेर पातयेतल्यांक भिरांतूय न्हय, देवाचेर पातयेतल्यांक कांयच उणें आसचें ना, कांयच उणें जावचें ना. बूक ऑफ साम 23 स्तोत्रांची पुस्तक 23वें स्तोत्र. इफ लॉर्ड इज माय शेपर्ड देर इज नथिंग शाल आय वॉन्ट. सुमी म्हजो गोवडी, कांयच म्हाका उणें जावंक ना आनी कांयच उणें जावंक दिवचो ना. If you trust in the Lord, if you trust in His power, if you believe in God's mighty power, if you believe in omniscient power, God will never look you and put you down. देव तुका केन्नाच खाला उडोवचो ना, केन्नाच मान खाला घालून पडचें ना. Look at Him and your faces will be ready. In book of Psalm 34 verse 5 ताची नदर मारात आनी तुमची मुखां म्हळां संतोषान मुरगुट्टली. तुमकां मान खाला घालूंक केन्नाच पडचें ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावन भयणो, एक पावटी 60 जाल्या उपरांत न्हू, आतां ती थोडी एक पाव
सिमरीन दवरून चिंतात दुसरो पांव केन्ना दवरपाचो. थोडी मातशी कितें पिडेक कळली ना, आयस जालें वचपाचें, जालें मेलें हांव. दोनी पांय होणान दवरून रावतात. पावणो भिवचें न्हय. प्लीज फियर नॉट, वी हॅव गॉड. दॅट वर्ड ऑफ गॉड इज सेइंग डू नॉट फियर. पावणो आय लायक सम मुवीज. मुवी पळोवपाक चडसो वेळ ना, बट आय लायक टू सी. बट एक मुवी जायते फावटी हांव उडगास करता, शोले म्हणून. शोले म्हणटा ते मुवीन 2-3 फावटी पयले ती हांवें. आनी तातूंत एक डायलॉग म्हाका बरें दिसता. एक डायलॉग बरें दिसता, डर गया वो मर गया, डर गया वो मर गया, जो भियेलो तो मेलो. बाबडो तुज्या जिवितांत कसली परिस्थिती येवं, कसले खीण येवं, डर गया वो मर गया, भियेलो तो मेलो. कितें सांगता, भियेनाका. तुका तो जियेपाक जाय, डोंट फियर, डोंट फियर, भियेनाका. देव तुका एक सुरो वाटसुरो सांगचो ना. बाबडो फ्रांस देशान अशी घडणी घडली. फ्रांस देशान ही घडणी एका माद्री सवेन घडली. ती सेकंड वर्ल्ड सेकंड सुपर सेंच्युरियन रँकींग लेडी. एक वस्तुरी ही संवसारांत लोक जे येता ते सगळ्या लोकां मदली सेकंड तिचो रँक आसा. आनी हे माद्रीचें खरें नांव सिसिली रँडन म्हूण. आनी मागीर माद्री जाल्या उपरांत तेणें नांव घेतलें सिस्टर आंद्रे म्हूण. So one of the oldest in a sense, second 100 years, 117 years जाली. सो 117 वर्सां जाली ती जियेता. ती जल्मली 1904 वर्साक ती जल्मली आनी 1944 वर्साक ती माद्री जाली. अशें सांगतात. बाबडो तिकाय बी ही पिडा लागली. तुमी म्हणटली 117 years, 117 वर्साची बायलेक, ही माद्री भयणीक ही कोवीड पिडा लागली. तिच्यान कितें जातलें, तिची सगळें काबार जालें आसतलें, इम्युन सिस्टम सगळी गेली आसतली, तिची लंग्सां सगळीं कापूसताना आसतलीं. कित्याक सो मेनी इयर्स, 117 वर्सां ती ह्या संवसारांत जियेता. म्हणटच कितें जायत तेचें कुडी खबर आयकोनूच तिणें बाबडेन जीव सोडला आसतलो. चल पयलेंच ह्यान कश्टवचें न्हय, पयलेंच मरुया अशें घोडे ते माद्र भयणीन म्हणलें आसतलें. तुमी घोडे म्हणटले आनी हांवूय म्हणटा 170 years old ladies fighting against the COVID-19, impossible. Still she is living. फोट खबर अशें घोडी तुमी म्हणटली. बाबणो पूण तूं आनी हांव चिंता तशी घडोवंक ना. ही माद्र भयण सिस्टर आंद्रे ही कोवीड पिडेचेर फोट मारून बरी जावन आयली. ही माद्र भयण कोरोना हें म्हणटा त्या दुयेंसाचेर फोट मारलें आनी ती बरी जाली. आनी आयज लेकून ती जियेता. तेचे खातीर तिच्या भावार्था खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. कित्याक ही माद्र भयण सेकंड ओल्डेस्ट ह्युमन बींग ऑन दीस अर्थ कित्याक ही पिडेची जैत व्हरूंक पावली. वाय ताचेर मातशें नदर मारया. ही माद्र भयण मरणाक भियेना. आतां ती मरणाक भियेली जाल्यार म्हाका दिसता पयली वस्त ती मरपाक तर भियेली जाल्यार ती केन्ना मरून गेल्ली. शी नेवर फियर द डेथ. शी नेवर फियर एनी वन. ओनली शी फियर her creator, that is God. Hallelujah, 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 Hallelujah. ही माद्र भयण केन्नाच कोणाक भियेना. खंयचे कितले 170 years कितले ऑपरेशनां जाली हांव नको,
कितले पिडा कितले व्हायरस तिच्या लागले म्हूण देवा खबर की कितले सेंच्युरी जाली तिची एक सेंच्युरी आनी दुसरे सेंच्युरी आहा ती पूण ती केन्ना दुयेंसाक भियेना केन्ना मरणाक भियेना केन्ना कोणाक भियेना इफ यू वॉन्ट टू डाय ओके यू टेक मी म्हणटकीर फक्त देवाक भियेता हालेलुया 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 दुसरी गोष्ट मातृ भयणीची 117 years old ही मातृ भयण देवान मागलोली वस्तुरी सदां दुसऱ्याच्या उस्क्यान जियेता ती पिडेन आहा खरी पूण कितलीं जाणां दुसऱ्यां कडेन कितें जायत काय दुसरें कितें कितें जायत काय म्हाका कांय जावचें ना हें जाणा ती पूण ही मातृ भयण दुसऱ्यांचेर उस्क्यान जियेता शी इज लिवींग विथ अ कंपॅशन विथ अ हेल्पींग हँड फॉर वन अनदर तिचे लागीं आतां घडोना व्हील चॅरार घालून दवरल्या तिका सारकें दिसती पडना दोळ्यांनी तरी आसतना तिचें मन दुसऱ्यांची सेवा दुसऱ्यांक आदार दिवप दुसऱ्यांक पावप दुसऱ्यांक आपल्या लय घोडटा ते भशेन तांचे खातीर मागप हें तिचें व्हडपण हालेलुया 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 ती मनाक भियेना खरी तेच बरोबर ही वस्तुरी ही मातृ भयण खुशाल जाता हांव एक समोत केली आनी माय मामा माय पापा माय शेमाय भाव आनी भयण तांचे बरोबर हांगासर देवा बरोबर हांव जियेता थंयसर बी हांव आनंदान देवा संगताक जियेतली हे बरवश्यान ती जियेता आनी हे बरवश्यान ती रावता देखून बाबणो तिणें मरणाचेर हे कोवीड पिडेचेर झूज वेलें देखून आनी पावटी तुजे खातीर देवाक आर्गां दिवया हालेलुया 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 पावन भयणो फुडें आमी म्हणला ते भशेन डर गया ओ मर गया बाबणो ही भिरांत उत्पन्न केल्या The fear is the biggest disease. The phobia is the biggest disease than COVID-19. COVID-19 हे पिडेवून तुजी भिरांत नाका जालें चिंतप नाका जालें चिंतना मनान घालप आनी हे पिडेक हे वस्तूंक देव करप हें व्हडलें खोटेपण आनी व्हडलें देंवचारपण अशें म्हज्यान म्हणून येता पवणू देखून देवाक भियात देवाक भियात आनी देवाचेर पातयात कितें सांगता तुमकां कितें गरज तें देव जाणा आमकां कितें गरज तें देव जाणा बाबणू देवा मुखार आमी कोणी थोडेंसो वी आर वेस्ट बिफोर गॉड यू मे मेक युअर सेल्फ वेस्ट कोणी तूं एक दुखोर कसो देवाचो पूत तूं देवाची दूत तूं बातिजमा वरवीं देवाची दूत तूं तिरावणी संस्कार वरवीं पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी औरुंबाक संसार रचता आसतना जॉन book of Genesis chapter 1 verse 26 God created human being the likeness and image of God आमी देवाची भाशेन आनी देवा सारकेलीं पूण तूं देवा मुखार जियेता आसतना एक दुखोर कसो जियेता हे सगळें घाण गुट्टान उरलेलें सांडलेलें पातकाचें चिकलाचें सगळें खावन तूं जियेता आनी यू फील दॅट देर इज नो कनेक्शन बिटवीन दॅट पीग एंड दॅट गॉड काल हांव म्हणटालो ते भशेन ह्या विचित पुताक आनी बापाय मदें कसलोय संबंद नासतो हे पुताचो संबंद दुकरां कडेन हे पुताची जेवण धण ह्या पुताची संतोष हें पातोक फुलगडपण संसार बाबणू हेका लागून तूं देवाची पातयना पूण पयलो हो पूत ह्या दुकरांशी गेल्लो ह्या दुकरांचेर पातयेन ह्या चेडवांचेर पातयेन हे नायकिणींचेर पातयेन घोडे हे पातकाची पातयेन तो गेल्लो पूण थंयसर ताका संतोश आनी बरो असो ना मेळ्ळो बाबणू जीं देवाचेर पातयतात तांकां कांयच उणें कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड आमी देवाचीं भुरगीं
वी आर प्रेशियस देन पर्ल. आमी देवाच्या दोळ्या मुखार वोडती देणी मोतयां माणका सारकी देखून देवाचेर पातये. देवाचें उतर सांगता हे सुकण्याची नजर मारात. बघा भाव भयणीनो सांगात, तुमगे घरान कितें तरी आसतलें जेवणा खाणाक. घरान खंयचे तरी बँकान कितें तरी आसतलें, थोड्यांक चड आहा थोड्यांक आसतलें, पूण कितें तरी आसतलें. आयज घरा गेल्या उपरांत जेवपाक कितें तरी मेळटलें. भाव भयणो, हे सुकण्यांगेर कितें आसा? खंयचें घर तांचें? तेंचें एड्रेस कितें? डू दे हॅव एनी एड्रेस? डू दे हॅव एनी आयडेंटिटी? डू दे बिलोंग टू एनी पर्सन? कोण तांकां धीर आदार दिवपाचो आसा? तांचे घरान कितें भरून दवरलेलें आसा? तांचे लागीं हेल्थ सेक्युरिटी म्हूण इन्शुरन्स कितें मेडिसीन आसा? खंयचें वॅक्सीन दिवपाचें तांकां आतां? तुका कोविड-19 कोविशिल्ड घेवपाचें वो हें तें वॅक्सीन तांकां खंयचें वॅक्सीन आहा? कांय ना. तरी आसतना ती आपल्या रोसण्याची पात येतात आनी ती कुशाल आसा. केन्ना नदर मार, गार्डनान पुरसान वतान केन्ना नदर मार, फुलांची नदर मार. हाव ब्युटिफूल दे आर. सकाळीं फुल्लीं, सांज म्हळ्यार बावलीं, बट दे आर सो ब्युटिफूल. तेंचो पोरमोळ पळय, ती काय बरी आसतात, ती काय बरी खुशाल आसात. पूण तुज्या जिवितान इतलें आसून कांयच ना. कित्याक तुज्या जिवितान देव ना. विथ अ गॉड यू आर हिरो. विदाउट गॉड यू आर झिरो. देवा सवें तुजें सगळें आसा, तूं हिरो. देव तुज्या जिवितान ना. देवाची तूं विस्वास दवरिना, देवाची तूं पात येना, तुज्या जिवितान कांयच ना. सगळें उणें आनी उणें. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुसरी वस्त बाबडनो, सगळं भार तूं घेवन बसो नाकाय. ही सगळी नाका जाल्ली मेड्या आनी सगळी गाबेज तुज्या मनान काळजान दवरी नाकाय. हो भार देवाक भेटोय. अशें पयलो पाप साहेब फर्स्ट पोप पेद्रू अशें म्हणटा. आपले पोरशेक तो सांगता, तुमी हो सगळो भार घेवन आसात, हे सगळें चिंतनांनी मन घुस्पलां, चिंतूंक जायना, मागणें करूंक जायना. हे वेळार तुमचो सगळो भार ताचेर घालात. सगळो तुमचो भार ताचेर घालात. कित्याक तुमचो भार ताणें घेतला आनी तो तुमचो मोग करता. फर्स्ट Peter chapter 5 verse 7. Cast your burden unto him. He cares for you. He loves you. तुमचो सगळो भार ताचेर घालात. सगळें तुमचें दूख ताचेर घालात. सगळें तुजें प्रश्न ताका सांग आनी ताचेर विस्वास दवर. तो देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबणो थोडी अशें म्हणटात, देव कितें जाणा, हांव सगळें जाणा. आय नो एवरीथींग. Therefore I can do everything. It's called to I know nothing and I cannot do anything without him. John chapter 15 verse 4 and 5. I am the vine, you are the branches. Abide with me and you will bear much more fruits. हांव दाखवेल तुमी फाटे. जो फाटो दाखवेलीक चिकटून रावता तो सुबाव फळायता. म्हजे विरें तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना. देखून देव सगळें जाणा म्हूण उडगासतो. गॉड नोज एवरीथींग. देवाची सोर पदवेचेर पातयेवन राव. बाबणो, आयचे दिसा तुजे कितले केंस पडल्या ते जाणा तूं? आमचे तकले कितले केंस आसा ते जाणा आमी? ना बाबणो. थोडी वसत सोदूंक ना. देव अशें सांगता, हाचो अर्थ तुमचे केंस लेकून मेजले आसात. आय नो युअर हॅर्स. इतले एक ल्हान ल्हान वस्त तुज्या जिवितान घडटा तो देव जाणा.
Book of Jeremiah chapter 1 verse 5. Before you born, I know you, and in mother's womb I have consecrated you. तू जल्माच्या आदी हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यान हांवें तुका संस्कारलो. हे देवाची कृपाती आनी जिवीत फुडें व्हर, भियेनाका. आयज आनी सदांकाल संवसार उत्सव पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावन भयणो, हो देव आमकां केन्नाच सोडचो ना. हो देव आमच्या जिवितांतली एक घडी तो जाणा. ही नोज एवरीथींग. तें सगळें ताका आमी भेटोवया. देवा उतर आमी आयकलें जशीं इसायस प्रवाद्याक ताणें सांगलें, तुका हांवें आकारला. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 41. तुका हांवें सोडयला, हांव तुका केदीच विसरचो ना. हांव तुजो मोग करतां, हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या संवसाराक हांव थारोवन दिता. उदकांतल्यान वाऱ्यांतल्यान बुडची तूं खंयसरूय सांगचो ना. हो सगळो मनीस कोण तुका दोनी हांव भेटयतां. तुजो देव तुका आकारता. हांव तुजो देव तुका सोडयता. हांव तुजो देव तुका आपयता. हांव तुका नांवान वळखता. हांव तुजो देव तुका आकारता. हांव तुजो देव तुका सोडयता. हांव तुजो देव तुका आपयता. हांव तुका नांवान वळखता. भियेनाका, भियेनाका, हांव तुका राखयता. भियेनाका, भियेनाका, हांव तुका राखता. दर्याचेर चलची आलचो ना. नदींतल्यान बेश्टी बुडचो ना.
वाऱ्याचेर उबशी सांजचो ना उज्यांतल्यान चलशी लाजचो ना दर्याचेर चलशी हालचो ना न्हंयेंतल्यान वेशी बुडचो ना वाऱ्याचेर उबशी सांडचो ना उज्यांतल्यान धांवशी लाजचो ना भियेनाका भियेनाका हांव तुज्या सांगाता भियेनाका भियेनाका हांव तुज्या सांगाता बाबा भयणी भियेनाका तूं भियेल्लो आसताय देवाची उतर तुका सांगता भियेनाका कसली बरीशी तुजेर आयली आसाय कसली कसली अप्रसंग ही खाळकी रात काळोखान चलतना कोणान कसले दोंगराक न्हंयत पिडीक हांव भियेचो ना कित्याक म्हजें सांगता देव आसा आनी हांव त्या देवा सांगताक आसा हालेलुया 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 एक सुरपणान तुज्या हांव आसा तूं म्हजी रोसना हांव जाणा तुजें नांव तोळटात कातुल्ला तूं म्हजी वळती तेज मोहिमा एक सुरपणान तुज्या हांव आसा तूं म्हजी रोसना हांव जाणा तुजें नांव तोळटार कातुल्ला तूं म्हजी वळती तेज मोहिमा भियेनाका भियेनाका तूं म्हजी वळती मोहिमा भियेनाका भियेनाका तूं म्हजी मोत्यां माणका पिडेक भियेनाका एक सुरपणान भियेनाका तुज्या जिवितान आयिल्ल्या आड्ड्या पिड्यांक भियेनाका देव आयज आनी सुद्दां तुजे बरोबर आसा आसलो आनी आसतलो ताका महिमा सासणेची सासनाक आमेन पिडीन तुका हांव पेकयता कोश्टान त्रासान तुका उखलता कृष्णाक तुज्या हांव जाप दिता पाता तुजी हांव बक्षिता पिडीन तुका हांव पेकयता कोश्टान त्रासान तुका उखलता कृष्णाक तुज्या हांव जाप दिता पाता तुजी हांव बक्षिता भियेनाका भियेनाका हांव तुजो मोग करता भियेनाका भियेनाका हांव तुजो मोग करता हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, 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 हालेलुया महिमार्गा वंदन वखाणी तुका वाक्य संसार तुझे आसणे अनुभव पावू दर एका राष्ट्राचे फुडारी तुझे हाजीरपण ओळखूंक पावू दर एक दोतोर आनी नर्सी दर एका पिडेवंतांची सेवा करता आसतना कुरपेचेर कुरपा काळजीदारपण जाणवाय तांकां मेळूं घरांची बावयणां कुर्सोवतली आसान हे वेळार तुमकां क्रिस्ताची शांती बरी भलायकी मेळूं जे घरांत सगळी उत्साहबळ आसा भिरांत आसा ती जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हेच वेळार नपयस जावं आयचे दिसाक वाडदीस मनयतली आसान तांकां बरी भलायकी लांब जिवीत मेळूं जी भाव आनी भयणी हे वेळार मरण आनी स्वासा मदें झुजतली आसान तांचो भावार्थ राय आनी पिढींत उदीक देवाची विस्वास करूं दोनाचें बळ तांकां दी हे सगळे आमच्या भावा आनी भयणींक सगळे आमच्या गांवच्या सरकारी फुडाऱ्यांक दुसऱ्यांक आशिर्वाद मागुया तुज्या घरांत तुजे सगळे आयिल्ले सगळे पृश्ट आनी आटे बिटे मोगाळ बापाक भेटूय आनी एकाच थळ्यान हे बापाची विस्वास करून म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांक पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आनी वेळार तुमची सुवातेर आसाय थंयच रावन तुजो देवाचो आशिर्वाद तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या फामिलीच्या वांगड्याचेर सोयऱ्यांचेर दाऱ्यांचेर समुदायाचेर गांवचेर जे गांवांत तूं रावताय की भाशेन भारत देशाचेर आख्खे संवसार एका राष्ट्राचेर गोंयच्या शाराचेर हो आशिर्वाद पडो म्हूण आमी मागता